घराभोवतीने सांभाळलो आणि गेलो आमची काय दिल्या दुनिया या संसाराची वाट संसाराच्या दाऱ्याचा माऱ्या तुझ्या दाऱ्यामध्ये ती पत्कान तुझ्या दुनिया तू तिका पोकोशान तुझ्या राज तिका पावकोय आमच्या बाबा तुझी सरकारा साध्या नाव बोलीत जाऊन तुझ्या राज आमका येऊन तुझ कशी कशी सरकार जाता तशें संस्कारांचा आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या तशी आमची पत्कान आणि आमका दामेन पडून गेला मध्ये कृपया बोलवले पाहिजेच्या त्यांच्या उत्तर्यामध्ये तू सजोड आणि सजोड तुझा पूज देतो भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापिया खातीर नको त्याच्या घरकाराचा आख्या घरकारा मेलोली फॅमिलीचो पेरेरा मेलोली फॅमिलीचो उगडाचो सांगून आमच्या बाबा सरकाराचा नाव बोलीत जाऊन तुझ्या राज आमकां येवन कशी जशी सरकार जाता तशें संवसारांत आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या जशी आमची पत्कां बगस आणि आमकां तावण्यान पडोन आम्हाला बरे कृपेन बोलवले इस्माईलच्या त्यांच्या उत्तर्यामध्ये तू सजोड आणि सजोड तुझा पूज भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती तुझ्या बहिणीच्या आवय बापायचो आजचे डाकशी तुका मेलोले फॅमिलीचा उगडाच करता आमकां नॉट जावन करायचे आमकां कशी धशी सरळ जाता तशें संवसारांत आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां बगस आणि आमकां तावण्यान पडोन आम्हाला बरे कृपेन बोलवले इस्माईलच्या त्यांच्या उत्तर्यामध्ये तू सजोड आणि सजोड तुझा पूज भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापिया खातीर गाजीर असलेले एकले फॅमिली पासता उगडाच करता दुनिया हांव एक काती पाचती मागणें घालता कोणाक तुज्या पाचक्याचो फोट तूं पाव कर आमच्या बाबा तुवें सरकाराच्या नांव बोलीत जावं तुज्या राज आमकां येवन कशी जशी सरकार जाता तशें संवसारांत आणि आम्ही आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां बगस आणि आमकां तावण्यान पडोन बरे कृपेन बोलवले इस्माईलच्या त्यांच्या उत्तर्यामध्ये तू सजोड आणि सजोड तुझा पूज भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती दुनिया उगडास करता गांवच्या मेलेल्यांचो कोण नासल्यान आसोन त्यांचो उगडास करी नासले आमच्या बाबा तुवें सरकाराच्या नांव बोलीत जावं तुज्या राज आमकां येवन कशी जशी सरकार जाता तशें संवसारांत आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां आणि आमकां तावण्यान पडोन आम्हाला कृपेन बोलवले इस्माईलच्या त्यांच्या उत्तर्यामध्ये तू सजोड आणि सजोड तुझा पूज भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती उगडास करता परगत आत्म्याचा दिसा गुजरता कोण नासले आसोन त्याचो उगडास करिनासलो आजच्या दिसा मेलोल्यांचो भोव करून रस्त्यार घेतलो बोल्यांचो आमच्या बाबा तुवें सरकाराच्या नांव बोलीत जावं तुज्या राज आमकां येवन कशी जशी सरकार जाता तशें संवसारांत आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां आणि आमकां तावण्यान पडोन आम्हाला बरे कृपेन बोलवले इस्माईलच्या त्यांच्या उत्तर्यामध्ये तू सजोड आणि सजोड तुझा पूज भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती साहेबांच्या इतिहासाने 11 शिक्षक आमच्या गोंयांत राख आनी सांबाळत आमच्या बाबा तुवें सरकाराच्या नांव बोलीत जावं तुज्या राज आमकां येवं तुवें कशी जशी सरकार जाता तशें संवसारांत आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां बगस आणि आमकां तावण्यान आम्हाला बरे कृपेन बोलवले इस्माईलच्या त्यांच्या उत्तर्यामध्ये तू सजोड आणि सजोड तुझा पूज भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती आमच्या महिमा बाबा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या साहेबिणी पावती बोला की घरा ब्याग पाव कर मोठ्यासान असलेल्यांक पावती बोला की तूं दी हे देव कथा जायत्या भाव भयणी हॉस्पिटल आनी घरांनी कश्टातल्यांचो उगडास करता तुजो आदार तांकां पाव कर जाणटे आवय बापूय भुरग्याच्या उतराक आशा जाल्यार भुरग्याचें उतर तूं पाव कर अनोथ भुरग्यांक तुजो आदार पाव कर रुजाय साहेबिणी तुजी खुशी जाल्यार आमकां 1-2 वरां सुसेग पाव कर रुजाय साहेबी तेच परी आमकां एकल्याक हाजीर आसलेल्यान बरें मरण पाव कर बरे भाशेन घरदारां तूं पावय कर
तुझो आदार कोण नासलोल्याक भोव करून तुजो आलाशिरो मागतोल्याक गुरुलांच्या हांवें तुजो आलाशिरो तूं पावून नमान बरे कृपेन बोलवले स्मेळ देवच्या त्यांचा उस्कऱ्यामध्ये तू सजवड आणि सजवड तुझा पूज्य Pagati Maria Maya Mapapia Katir Vinakor नमान बरे कृपेन बोलवले स्मेळ देवच्या त्यांचा उस्कऱ्यामध्ये तू सजवड आणि सजवड तुझा पूज्य Pagati Maria Maya Mapapia Katir Vinakor नमान बरे कृपेन बोलवले स्मेळ देवच्या त्यांचा उस्कऱ्यामध्ये तू सजवड आणि सजवड तुझा पूज्य Pagati Maria Maya Mapapia Katir Vinakor बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या एक स्तोत्र आहे हा या दुनियास काबात जातना माझ्या एक मन विश कोणा काय उपकार मागवता तुमची आई पासत आणि मुझी आई पासत तेज परी चिमतोर या कुकुल्यार मात गया एक कुल्यार चार मुठी येता एकी मुठा मुठको माती तुम एक मनशान 5 पाट माती घालता 5 जामुनी थिंग रावताय लोक चोड आसतलो चिमतोरी अशें चिकोण आहा आमगेल्या मातशें सांबाळ्याय एकमुखा लोकय नाकाय सिनियर सिटीजनारेच पेती आय रस्त्यार निसरत आय हिंगाय निसरत आय मातशें सांबाळ चलोय आय प्लीज हंबली रिस्पेक्ट ईच एंड एवरीवन मातशें आनी मागीर हांव कितें म्हूट म्हणनाका कोणें घराको विश केलें तें आमकां विश कोन्न लोकांच्या मोलादीक भेट पेडे कोनाका होच भेट तुज्यान आनी म्हज्यान म्हणून हांव गरज आपल्या दिच्या जाता मातशें उपकार मागता आमकां विश कोनाका एक पाट विश केलो तो मनीस आणि एकमुखा लोकय नाकाय देव बरें करूं वचपाक वतात पयलीं हांव
बाबाची आणि पित्याचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, कोसेसांव हिका आमचे मदली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवन दिली. आमचे मदली तिका काडली म्हूण आमी दुखी जाल्या, पूण तोच सर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोश्ट सोंसतल्यानो वजन भोगतल्यानो म्हजेशी या, हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसरो दितलो. तर ह्या आमच्या दुखांत ताची गोठाय आमकां मेळूं, हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक आनी तेच बरोबर आमचे भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थुया. गायन गावया, परमेश्वर म्हाका चलयता. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका प्रार्थुया. सर्वेस्परा काकृतीन आमची मागणी आयकून घे. कोन्सेसांव तुज्या चाकोरणीच्या आत्म्यान ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फॉर्मायलें. तिका सर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भोगतांची सांगातीन तिका कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं की आमच्या भयणीच्या मरणा उदेशी आमकां सोगल्यांक दूख भोगलां, ह्या दुखांत देवाची बुजवण आमकां मागुया. काकूत सारा बापा आनी सर्व बुजवणीच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुखान सुस्कारतल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी खालतेपणी प्रार्थना. सर्वेस्परा, जा तूं आमचो आसरो आनी बोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापांत हांव तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडांत आनी शांतींत आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचे चडशी दामोशें कोर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतलीं सर्व दुखां पुसून वेतेरीतूय आमचे भयणीताय आमकां एकठांय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं.
सगळे उबी रावया. देवाची वेदी सोरी Shakai sotos mako Vitoria Auveta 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 Devashi viswas toru Auveta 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 Uso Tu visvashi mui kolo Uja ochi dorachi Nui makavadaku Devachi vedisori Auveta Auveta Shakai sotos mako Vitoria Auveta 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 Devashi viswas toru Auveta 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 बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. प्रत्यास्ताना आज आमी ह्या देव मंदिरांत जमा जालो जाल्यार आमच्या हे संपून गेल्ले भयणीक सासणाचो विसव फावो जावं. आमच्या मागण्या आमी तिचे पासत करुया. तशेंच तिच्या मरणांतल्यान तुजो कुटुंब दुकान हें दूख ताणें क्रिस्ती मनान सोसूंक मागुया. आज पवित्र सभा भाग्यवंत आल्फोन्स द लिगोर हाचो उगडास असो मनयता. रिडेम्पटरिस्ट संस्थेचो स्थापनार्थ ही आमच्या संस्थेच्या वांगड्या पासत मागुया. आनी तो आपल्या शिकोवपांत अशें म्हणटालो, जाका फळ जाय ताणें झाडाशी वचूंक जाय, जाका जेजू जाय ताणें मारयेशी वचूंक जाय, आनी मारिया तर मेळ्ळी जेजू दुबावपणे मेळटलोच. हें आमकां फावो कर म्हूण मागतना हे आमचे सोंपून गेल्ले भयणीक सासणाचो विसव मागुया. आनी ही दिनवासनेची भेट म्हजी आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते फावटी हे संवसारी पयण आमचे जोडटे पुरते करूंक आमी चुकल्या हें ओळखून घेवन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. So
प्रार्थुया. सोदपोदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनरुज्जीवन जालो म्हूण बाबार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सवे मरून गेल्ले आमच्या भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनरुज्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. जर्मायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जर्मायासाक सर्वेस्पराचे उतर पावले ते हे: उठ आनी कुंबराच्या घराची वाट दवर. हांवें तुका कितें सांगचें आसा तें तोय तुका आयकोंक दितलो. म्हणटोच कुंबराचे घरा वचूंक हांव देंवलो. थंय तो चोरका घेवन आपलो वावर कोत्तालो. तो कोत्तालो तें मातयेचें आयदन ताचे हातान बिगडलें. तेन्ना ताणें आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें पावलें: इस्रायेलाच्या घराण्या, हो कुंभार कोत्ता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना? उलयता तो सर्वेस्पर: हय, जशें कुंबराचे हातांत माती तशें इस्रायेलाच्या घराण्याक तूं म्हजे हातांत. देवाचें उतरें. देवाची वळख.
उबी रावया. Sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora. Utramove, utorcive, levaducia, usotakle, melia karza, zagoiczele, novia dziwa, devolcele, sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora. Sorvesfor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून लोकांचे उरपंजीक म्हळे दुसरी सर्गीचे राज दोरयान मारलेले आनी सगळ्या जिन्सांची मासली दवरतले एके रांपणे सारकें. ती बोल्ल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी मासली पाटल्यांनी घालतात आनी उपकाराना ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातलें. देवदूत येतले आनी बरें मोदें वायटाक कुशीन काडटले आनी तांकां उज्याच्या आकट्यान उडयतले. थंय सगळीं रुदन करतली आनी दांत किल्लीतली. तुमी हें सगळें समजल्यात? ताणें म्हळें हय. आनी ताणें तांकां सांगलें म्हणटच सर्गीच्या राजाच्या दीस शीस जाल्लो. एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भांडारांतल्यो नव्यो आनी पुण्य वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका गोरकारा सारको. येवपारी सांगून सोंपयतच जेजू थंयसरलो भायर सरून गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोवडून ह्या दिसांनी भयंकर पावस पडला. कोण कोण म्हणटा पावसाची वीट आयल्या. कोण कोण म्हणटा सायबा आमी कसल्या कोणाच्या पातकाक लागून हें भोगता केन्नाच पडोंक ना घडये. थोडे म्हणटात तसलो पावस पडला कित्याक आमची लिमीट क्रॉस जाली. जेन्ना कांय नेम आसतात, कांय कायदे आसतात आनी कांय स्वता आसतात. ही स्वता आमी सगल्यांनी जाणा जावंक जाय आनी ही स्वता शासनाची इटर्नल ट्रुथ्स. तातूंतलें एक स्वत म्हळ्यार सैमाचें. जेन्ना तूं निसर्गाचो द्वेस करता तेन्ना निसर्ग तुजो द्वेस करता. वेन यू डिस्ट्रॉय नेचर, नेचर डिस्ट्रॉयज अस. हे दिसांनी दिसती पडटा. हांवें सांगपाची गरज ना. एके भाशेन हें सैमाचें स्वत. तेच भाशेन ओत्मीक स्वता आहात आनी ओत्मीक स्वतांतलें एक स्वत म्हळ्यार जावन आसा देव जावन आसा कुंभार आनी आमी जावन आसा माती. देव एक कुंभार कसो आमच्या सगल्यांचें जिवीत आकारता, तें रोचता, ताका हेतू दिता, पर्पस दिता आनी डेस्टिनी दिता. देवाच्या एके भाशेन हुकुमा प्रमाणे कांयच आमचे जिणेन घडना. देखून देव एक कुंभार. जसो एक कुंभार आपले माती आपल्याक जाय ते भाशेन घडयता, खेळयता हातांनी, ताचें मालटूल कोत्ता, ताचो मळको कोत्ता, ताचो वाज कोत्ता, जाय ती शेप दिता. आनी ते पासत देवान आमकां एक एकल्याक एक एक शेप दिल्ली आसा. आमी एक एकलो एक एक भाशेचो. वी आर ऑल युनीक पीपल. आनी देव आमकां आकारता आनी देखून देव आमच्या जिविताचो खुबार. आनी आमी जण एक एकलो माती जावन आसा. आनी ही माती खेरीत भाशेन मातयेक आकार ना. माती बेश्टी कांयच ताका इट्स युजलेस. पूण जेन्ना त्या कुंभाराच्या हातांनी माती पडटा तेन्ना ती एक शेप येता. पण माती मात ओली आसूंक जाय, ती घट आसूंक फावना. बाबा भयणीनो, आमचें सगल्यांचें जिवीत तेंच आयज ह्या आमकां वाचपान मेळटा. तर करतालो ते मातयेचें आयदन ताच्याच हातान बिगडलें म्हणजे पिड्यार जालें. माती
ते माती पिड्यार जाली तेन्ना ताणें आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें तेच मातयेचें. आमच्या जिविताची देव सगळ्यांक आमकां मूड्स आसतात, आमकां दूख आसता, एक एकल्याक चिंतनाचो भार आसता, एक एकल्याची वारी दुसरी आसता, एकल्याची एन्झायटी दुसरी आसता, एक एकल्याचें टेम्परमेंट दुसरें आसता. हें सगळें देव जाणा. पण तो हें आपल्याक उपकारो ना म्हण भायर उडयना, तें आकारता पत्तें. हें देवाचें काम. तर बाबा भयणीनो, आयज आमी किरीत भाशेन कॉन्सेर्टिना ओ कॉन्सेसांव मिनिना ह्या आमचे भयणीक निमाणो आदिवस करूंक आनी तिचे पासत तिच्या भुरग्यां बरोबर एफी एसी आनी एली आनी दुसऱ्याय सोयऱ्यां धैर्यां बरोबर शेजाऱ्यां बरोबर आमी देवाक आर्गां दिवंक एकठांय जाल्या. जरूर तिगोडे व्हडल्या इस्कॉलान वचोंक ना जायत, पूण सादो लोक आमचो आदलो ही सादी स्वतान जियेली, देवाचेर पातयेन जियेली. म्हजें जिवीत देव चलयता, गॉड इज इन कंट्रोल ऑफ माय लायफ, हें तेणें घडये जरूर म्हणलें आसतलें. कित्याक एक फावटी हांव जाणा, हांव कुमीन घेवन गेल्लो तिका आनी तेन्ना ती अशी उलयताली, फादर देव कोत्तेश जावं, फादर देव कोत्तेश जावं. म्हणटच भाव भयणीनो, हो सादो लोक आमकां जायते शिकयता. आयज घडये आमी वी आर ऑल डिजिटलायज. आमच्या हातांत व्हडले व्हडले मोबायल आसत, आमच्या हातांनी आयज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आसत, पूण बेजीक सोत देव आमच्या हातांत आकारता. देवाच्या हातांत आमचें जिवीत आकारून येता. गॉड इज इन कंट्रोल. आय एम नॉट इन कंट्रोल ऑफ माय लायफ. पळयात, आयज कितलो लोक म्हणटा पावस बंद जाल्या पुरो. देवाच्या हातान आसा, आमच्या हातान कांयच ना. देर आर मेनी थिंग्स वीच आर बियॉन्ड आर कंट्रोल इन आवर लायफ. आनी देवाच्या हातान आमचें जिवीत आसा. हे भयणीन आपल्या भुरग्यांक वयर काडूंक, आपल्या भुरग्यांची सेवा करूंक, आपल्या भुरग्यांक मोग दिवंक जरूर केरीत भाशेन आपलें जिवीत जोरयलां. तंदुवाना एक बरी आवय कशी. बरी आवय सदांच आपलें चिंतिना, पूण दुसऱ्यांचें चिंता, भुरग्यांचें चिंता आनी भुरग्यांक वयर काडूंक वावुरता. तर भाव भयणीनो, आयज हे भयणींक कॉन्सेसांव मिनिना हे आमच्या कॉन्सेर्टिना आमी ताका म्हणटाले. तर तिका आमी दिनवासतना म्हाका काल तेंगेर गेल्लो तेन्ना कोण म्हणटाली, आमचीच एक भयण, ती कोणाक मेवत जाल्यार वेंग मागताली आनी मोगान व्हेरी वॉर्म हार्टेड आनी बरी आस्ते तोंडान जाप करताली. म्हणटच बावडीनो, लायफ इज ऑल अबावट मेमरीज. आय रिपीट दीस मेनी टायम्स. हांव जायते फावटी सांगता, आमी व्हडलें चिंता एवरीथींग. नेती नेती इज अ वेन ग्लोरी. देखून बऱ्यो वी लेट्स क्रिएट गूड मेमरीज. बरें चिंतपा उरपा सारकें धरून दवरया आनी आमचें जीव देवाच्या हातान आसा म्हणून उगडास करुया. हांव एक माती देवाच्या मुखार, आनी जसो आपल्याक जाय ते भशेन आकारता देवाची खुशी जावं म्हूण आमी आमचें जिवीत जिवंक आमी सदांच तयार आसूंक आनी हे भशेन आमी आमचें जिवीत देवाक भेटलेलें करूंक हे संवसारान जियेत आसतना हें सोत आमी नियाळूंक. कित्याक जिविताचें स्वता जशें हांवें तुमकां सुरवातेक म्हळां, जेन्ना आमी निसर्गाचो दुयेस करता तेन्ना निसर्ग आमचोय दुयेस करता. ते भशेन हें सोत जिविताचें. देव कुंबार, हांव माती. हे मातयेच्या आयदनान देवान आपलें भांडार घातलां आनी देखून ह्या मातयेच्या आयदनांनी देवाची कृपा, देवाची पदवी दिसती पडोंक जाय संवसारान भोंवता आसतना. खरेंच आमचें एकूच काम ह्या संवसारान आसतना आमचें मातयेचें आयदन. हांव एक पाद्री खरो, पूण हें मातयेचें आयदन हुस्कोत, ह्या हुस्कोतायेन देवाची पदवी दिसती पडोंक जाय. हें आमचें काम. ही भयणीच्या जिवितान दिसती पडलें. आपल्या भुरग्यांक ताणें वळयलें आनी ही पदवी देवाची आसली देखूनच तें घडलें, ना जाल्यार घडोवचें नासलें. दीस इज द ट्रूथ ऑफ लायफ. तर बाबडीनो ही स्वता आमी नियाळया आनी उदीक देवाक चिकटून एक दीस सर्गार तिच्या बरोबर आमी बी आसूंक देवा कडेन मागया. Sedang hidup
मोशा भाव भणिंदो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याकी पवित्रवेच्या दावा सर्वेस्पर मानन घेवन. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा, तुजे दुवेचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण तिणें हे संवसारान मानून घेतलो. तो तिका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्परांत वार्ता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरण आमच्या पातकाक फावो जाल्ली शिक्षा, तरी तुजे कोनवाडायेन जेन्ना पातकाक लागून मरणाच्या घासाक आमी सांपडटा तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय. हे पासत देवदूतां आनी भक्तां सांगाती प्रितुमेर नेरून तरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी.
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपोरगो घेवया. सुम्याची आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंयच्या गवणी बापा, सिमांव प्युरिफिकास आमच्या आदारी गोंयची बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकरणी कशें साव मेनिना हाची काकूत कर. तिका हे संवसारांतली तुवें आपोवन वेली, जोशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जाव. पुनर्जीवनपणाचो बरोवासो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्ताक तुजें पळजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यो दोमता आनी सोर काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या संपून गेल्ले भयणीक कसो सावंक सासणाचो विसो, तिच्या कुटुंबाक फावो ती बुजवण आनी आमकां दर एकल्याक कुमाराच्या हातान एक बरी माती कशी जावंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जाव, तुजें रायज आमकां यो, तुजी कशीय स्वर्गार जाता तशीय संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच क्लोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळलेंत पडोवन दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरयता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी मोहिमा तुजे सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवी आसूं. प्रितीन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शले संवसाराचे पाप काटले. देवाचे शले संवसाराचे पाप. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटा ती. शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमया म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ताचो मायेमो मिटमेल नाशिल्लो ताचो मोग मिटमेल नाशिल्लो प्रार्थूया. पृथ्वीवन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोले आमचे भयणी कोंसेसांक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. मातशें बसूया. Today, we gather to honor a truly remarkable woman, our beloved grandmother. Her love was gentle, enduring force that shaped our lives in countless ways. With every embrace, every word of encouragement, and every shared moment, she wove a tapestry of warmth and wisdom that we will carry with us forever. Grandma had a way of making everyone feel special, turning ordinary moments into cherishable memories. Her loving smile of warmth brightened even the darkest days and her strength was a foundation upon which we all leaned. Though her physical presence is no longer with us, her spirit remains a guiding light. Her legacy of love, kindness will continue to inspire us in our times of need. We are grateful for the time that we had with her. As we say goodbye, let us remember her with the same affection and joy that she brought into our lives. Her love will live on in every story we tell, every lesson we remember, and every act of kindness we perform. Your memories will never fade. In life, we loved you dearly. In death, we still do. In our hearts, you hold a special place. We will miss you dearly, our loving Mai. उभी राहूया.
बोवडीनो केरीत भशेन आमी इगोर्जेन रावतले माद्री आनी आमचे मदें आयज फादर फ्रांसीस आनी फादर मारियो आसात. तांच्या नांवान ह्या दुखवलेल्या गोरब्याक खोदीक करून तांकां एफी एसी आनी एली तुमकां केरीत भशेन देवाची बुजवण आवडयता. तुमची आवय कितें आसली तें तुमच्यावन आनीक दुसरो कोण बरो नको, पूण देवान तिका स्वर्गा राज दिवं म्हूण मागता आनी आमच्या मागण्यांचोय बी तांकां तुमकां तुमच्या गोरब्याक तेंको बसयता. मिल्ले कुडीक मातीक लावचो कायदो बावडतांचे चाली प्रमाणे पळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणींची खेरीत भशेन कोसिसांव मेनिनांची कूड आमी मातयेक लायता ती भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान तो विनाशी करूं आनी ताचो आत्म भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळून अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पदकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बरे गुवळेच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंता सर्वेस्पराच्या दुतानो तुका पयलो चिजू तुका स्वागत करून अब्रामाच्या गोपान दिवू तुका व्हरून पाव. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दारांत येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका तिच्या स्वागत दिवू परमेश्वरा आदित सासनाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाबोय भोव दयाळ बापा आमच्या भयणीचो आत्मो आमी आयज तुजे आदीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवंती जातली म्हूण आमकां तीर बरवसो आसा. ह्या विनाशी जिवितान हे तुजे चाकरणी साबार देण्यांनी तुवें भरली. अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्तांताय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका आदीन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुका कुतीन मानून घे. तुजे चाकोरणीक सर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसा ती बावडताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काळ जिवंक क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं देवदूतांचो वोर तुका येवकार दिवं. आदी भिकारी जावन जेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतर विसव तुका लाभो. बोवडीनो आमच्या भयणीक बसत आर्गांचे मीस आसतले 12 ह्या म्हयन्यांचे 8-15 12 ह्या म्हयन्यांचे 8-15 एक उपकार मागतलो आसलो. पावस येवच्या आदी मातशें सकार जाल्लो आसा. मातशें बेगीनूच भायर सरून आमी सेवेतेरींची वाट धरुया. To me
मोहन दिसता भोय म्हाका उलोवपाक बरो
आमच्या वेळी या जिवितांतली आपणास सोशी देवान आपयली देखून मातयेची केली तिची कूड आमी आयज मातयेक लायता पूण वेल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो जेजू आमची विनाशी आपली कुडी सारकी अविनाशी करतलो देवून आमच्या वेळी कसे सोम्याच्या आदीन करूया सोम्याची शांती तिला दिमो आणि म्हणे दिसा तिची खूप पुनः जिवंत करू आमच्या वेळी पासून आमच्या सोम्या जेजूच्या क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थना ताणें म्हळ्यार पुनः जिवंतपणान जिवीत म्हाका सत मानता तो मरपी जगाची येतो म्हजे नाही जियेत आनी म्हाका सत मानता तो सासना मरचो नाही पयलीं मूर्खा या आमच्या वेळी जायती पावटी ऐकूया या सिमितेरी जायती पावटी आयली आयज तिच्या कोणाची आमी आसा आमचे कोणाची आमी येतो या मनाक धरून आमची मान देवाक लागून तुमचो जबाब जातलो तुज्या लागीं प्रार्थना आयकता म्हणया लाजराच्या मनाक धरून येजू आमची दुकां पुसून काड तुवें जिवंत केलें आमच्या भयणीक सासणीक जिविती आपले पाप प्रतिलाचा रात तुवें स्वर्ग बसयले आमच्या वेळीक तुझ्या राजांत घे आमच्या वेळीक पयस ना नवरी निवड केली आनी पयल्या रातीचेर मोर मारली तुझ्या भाग्यवंतांच्या जम्यान तिका एकठांय आमच्या वेळीक तुझ्या कुडीच्या पुलाव जिवंतपणान पोसली आमकां तुझ्या सगळीच्या जेवणाक बसय आमच्या वेळीच्या मरणाक उभी आमी लोकेश जाल्या आवडत्याच्या बसोळेन सासणीक जिविताच्या भरोशान कांदा दी तेच बरोबर म्हाका तुका एक दीस मरण आसाच आयज ना फाल्यां आमी आमच्या मनाक तयार जावया मातयेची केली खूब माती पेटी देवा तिच्या बसोळ्यान दोन बराबर म्हणया आमच्या बापा तुझा सैनिक बोलावून ईश्वरीच्या आवय तिच्या सेवाची येता सर्वेश्वर आम्ही तुझ्या लागीं प्रार्थना तुझ्या मेल्याच्या करुणेची काकूत कर आपल्या करुणेची शिक्षा तिला दी म्हणा तुझी विषय पडून तिला सदांच समान असते खंय गोडताना एकठांयल्या गोडताना एकठांयली तेच बरी तुझे काकुती सगळी देवतांच्या वरल्यान स्वागत करो क्रिस्तांच्या सुनावी आमेन सासना सोयसो सर्वेश्वरा तिका वय